जेजू पहिले आपण जोडूंक वेच्या अंत्याविषयी प्रवाद करता. सुवार्थेंत 3 फावटी जेरुसलेमाचो उल्लेख जाता आणि लोक जेजू फाटल्यान वेता. जेजूस हांकां सर्वांक एका मुखेल्या भाशेन मुखार जेरुसलेमा कुशीन आपोवन व्हरचें सुवार्ता सुचयता. जेजून जेरुसलेमाक वेताना ताच्या फाटल्यान वेचो लोक ताणें तांचे खातीर जीव दिवप, काल्स पिवप आनी ते स्नान घेवप पळयतलो आनी हाका साक्ष जातलो. ही गजाल जेजूच्या अधिकारशास्त्राक एक पाठतळ जाता. जाकोब आनी जुआंवची अधिकाराची विनंती जेजूच्या अधिकारशास्त्राचे शिकवणेक सुरवात दितात. कसलो अधिकार समाजान दिसून येता आनी क्रिस्ता पाटलाव्यांचे अधिकारा उदेशी चिंतप कसले आसूंक जाय म्हणून विवरूचेंच जेजूचे अधिकारशास्त्र. जेजूचे अधिकारशास्त्र जेजूच्याच जिवितांत दिसून येता आनी तेंच जेजू विवरिता. तुमचे मदें अशें जावचें न्हय म्हणली उतरां जेजूच्या अधिकारशास्त्राची चावी जाता. तेच परी सेवा तांकां आनी हांकां विंगड करची गजाल जाता. एकामेकाची सेवाच वर्तेपण जोडपाची वा पयलें स्थान जोडपाची वाट म्हणून जेजू शिकयता. हेरांक जबरदस्ती करप, हेरांचेर अधिकाराचो भार घालप न्हय, बागार हेरांची सेवा करप नीज अर्थान वर्तेपणाची वाट जाता. हे दिशेन जेजू कोणाचोय हेरांचो दाखलो दिवच्या बदलाक आपलोच दाखलो आनी देख दिता. मनशापूत हेरांक सेवेक लावंक येवंक ना, बगार हेरांची सेवा करूंक आनी सबारांचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. शिसांक जेजूच्या अधिकारशास्त्राचे शिकवणेचो सारस सेवा आनी जेजून सबारांचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवप ताची परम सेवा जावन पावल्या.